सांव पावलान तिमोतीगरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. आपले धनी बावार्थ्या भितरले जाल्यार ते आपले भाव म्हणल्या निबान गुलामांनी तांची बेपरवा करची न्हय. बगार उत्तीम सेवक तांणी जाय जय, कित्याक हांचे सेवेचो फळ जोडता ते बावार्थी आनी हांकां मोगाचे. तर ह्यो सर्व संगती तांकां शिकय आनी तांकां पाळूंक लाय. जर कोणी वेगळेच शिकोवण शिकयता आनी आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची अखंड उतरां आनी देवभक्त उर्जीत करता ती शिकोवण मानून घेना, तर तो गर्वान पुगला आनी आपणाकच ताणें नेणारी कर्ण घेतला. तर्काक तर्क आनी उतरांक उतर पाटी दिवचे ब्रतेन तो भरला. हांचे वरवीं मोसर मनस्ताप निंदा हल्क दुबाव आनी काबार जायनातली न्याय झगडीं उपजातात. हें सगळें आपलें गिन्यान तारयार नातलेल्या आनी स्वताची वळख आळवन गेल्ल्या मनशां मदें घडता. धर्म पाळच्यांत वर्ती ग्रेस्तकाय आसा वय, पूण तृप्ती जोडलेल्याक मात्र ही ग्रेस्तकाय लाभता. आमी संवसारी येता आसतना कांयच घेवन येवंक ना आनी संवसारार सोडून वेता आसतनाय कांयच व्हरूंक शकचें ना. तर खावंक जेवंक न्हेसोंक पांगरूंक आसा जाल्यार आमी दादोशी सय, पूण ग्रेस्त जावंक आशेतले ताणल्यांक पासांक पिशा आनी लुकसाण हाडटेल्या गोंदवण्याक संपडतात. कित्याक दुडवासो मोगस सर्व वायटाचे मूळ. ही आशा आदरले थोडे बवार्थाचे वाटेतावन पयस सरन गेल्यात आनी आपली काळजां साबार कश्टां दुखांनी तांणी शिंदून घाल्यात. पूण तूं देवाच्या मनशा ह्या सर्व संगतीक पाठ करन नितीसो भक्तीसो विश्वासीपणाचो माया मोगाचो सस्निकायेचो आनी बळ्यापणाचो पाटलाव कर. बवार्थाचें झूज उत्तम तरान झूज आनी सस्नीक जिविताचें इनाम जोडून घे. ह्याच खातीर तुका आपोवणें मेळ्ळें आनी साबार साक्षां हुजीर तुवें बवार्थाची उसारणी केली. देवाचे उतर हे कीर्तन. कोणसो मनीस आपणाचे सडवण करूंक शकना. आपले सडवणेचे मोल देवाक फारीक करूंक ताच्यान जायना. जिवाचे सडवणेचे मोल खरेंच व्हड, ते मनशाचे तांकी भैर. दुडू दिवन सस्नाक जियेशें करूंक जायना, फोंडू केदींच पळयनाशें करूंक जायना. कित्याक पळय, शाणे मनीस मरतात तशेंच पिसो आनी मूर्ख नाश जातात. आपली ग्रेस्त गाय दुसऱ्यांक सोडून वेतात, तो मरतना कांयच वर्सो ना. ताचे वैभव ताच्या पाटल्यान पणांत देंवचे ना. लोक तुजी प्रशंसा करतलो कित्याक तूं सुखांत आसाय, अशें म्हणून तो आपूण भागी म्हूण लेखतलो. पूण परतून केदेंच उजवाड देखचे नात त्या आपल्या पुर्वजां सांगता मेळोंक तो वेतलो. मनशाक आपल्या वैभवांत सदां काल टिकाण ना, तो नाश जातल्या मनजाती सारको. सां लुका प्रमाणे सुवार्ता. उपरांत जेसू प्रसंग करीत आनी देवाच्या राज्याची बरी खबर परगट करीत शहरान शहर आनी हळ्ळेन हळ्ळी पयन कर्ण गेलो. 12 जण शिस्ताचे संगता आसले. देवसराच्या उपद्रवांत सोडिल्ल्यो आनी पिडेशिडेंतल्यो गूण जाल्ल्यो थोड्यो स्त्रियोय ताचे संगता आसल्यो. 7 देवसरांत
सुटका जुडलेली मग्दलाची मरी, कुसा नावाच्या हेरोदीच्या करबऱ्याची बायल जुवान, सुजान्ना आणि हेर सबार्सना ही आपल्या दुडू बदकान जेसूच्यो आणि त्याच्या शिसांच्यो गोरजो सुदारसितली। देवाचे उतर है,